हे देवाचे आमचे खूब किर्ती आहा. तुमचें मत कितें आहा? आनी जे शितोळ्याचो जे तळें आसा हेचेर हांगासर सगळी वस्ती आशिल्ली, बागायती आशिल्ली, माड कुळागर सगळें, आनी तेजे आजूय आमकां पाट बी पळोवपाक मेळटा. घर आसा सकयल आनी बरे पैकी हांगा उत्पन्न येतालें, बागायती उत्पन्न. आनी हेच उदकाचेर सकयल गांवांत जी कुळागरां किंवा आतां आमच्या सचिन बाबान सांगलें तशें तळयेचें उदक, बांयचें उदक, शेताक आमकां उदक वाडोवन मेळटालें. जे व्हाळांतल्यान उदक जे जमनी पोंदच्यान वयता आनी तेजेर हें सगळें उत्पन्न आमचें जातालें. शेतां सुद्दां सकयली आनी हे जे तळें आसा जेन्ना बोंडलें अकस्मात जेन्ना मोडोन गेलें काय बरेच वर्स ते बांदीत नाशिल्ले. न बांदल्या कारणान कितें जातालें, उदक सकयल आपोआप स्त्रोत कमी जाल्लो. तरी आमी एक वॉटर मार्फत एक ल्हानसो प्रयत्न केलो आमच्या कांगवाळच्या वाड्या वयले, आनी ते कुळागरकार सगळे जमले 10-12 जाण, आनी एक मिटर बरोशी आमी हेच्यो पोतयो घातल्यो मातयेच्यो भरून आनी उदक आडयलें. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे त्या वर्सा आमकां मे म्हयन्या पर्यंत कुळागर शिंपपाक उदक मेळ्ळां. ताका लागून हें तळें आमचें आसा तशे पद्दतीन जर बांदून मेळ्ळें, बांदून जालें जाल्यार गांवांक ताजो नक्कीच फायदो आसा, जातलो. आतां तुमी सगळे कित्याक लागून हांगा जमलेले? आतां हांगा हें तळें जें पळय बांदपाचें आसा हें कशे पद्दतीन बांदचें किंवा ताजो फायदो कितें जातलो लोकांक, कारण कशे पद्दतीन आमकां फायदो जातलो हें सगळ्यांक कळोवन लोकांक कळोवन जेंचो हांगा संबंद ना ज्या लोकांचो तळ्या कडेन किंवा हेजेर कोण अवलंबून ना ताका तेजें व्हडलेंशें कांय पडलेलें आसचें ना. पूण जांकां संबंद आसा तांकां खबर आसा की हें तळें बांदीत जाल्यार आमच्या गांवांत उदकाचो स्रोत बरोच वाडटलो आनी ज्यो बागायती शेतां आसा तेची त्यो पुनर्जीवीत जातल्यो. भाऊ तुमचें कितें मत आसा? वाघाचे सांगते. वाघ पहिले जाते हांगासर 5 जातरी एवढे वचोंक वाघ मनशां कांयच करनाशिल्लो. म्हाज्या यादीक तर वाघान हांगा मनशांचेर कांय हल्लो करूं ना म्हाज्या यादी पर्यंत. वाघ म्हणटा तो येयले हांगासर 1-2 एकदां आमी आल्लो तळें रोवपाक जोत येयल्लें. रातचें जोत तें घेवन घरा वचपाक वापोलो मागलो, सुर्याचो बापूय तो वापोलो आनी हांव आनी आमी 2-3 जाण भुरगे आहा तेंच्यान हांगासर वाघान जोताक आमकां आडयले. फुडें उडी मारली म्हणून वाघाचेर काय बैल वचोंक शकना न्हू, ते फाटीं भरतले.